आयज आमी पवित्र आत्म्याच्या येण्याची दोबाचीक परब समोर ओंपता. जेजून आपल्या शिसांक पवित्र आत्मो धाडलोलो म्हूण बासावली केलोली ती शार्ती पावता. ह्या निमित्तान आयच्या सेवा धर्माचो विशय ते म्हजे विशीं साक्षी दितलो. जेजूच्या पुनर्जोवणपणा उपरांत जोरूय जेजू आपल्या आपोस्लांक आनी शिसांक साबार पावटी दिश्टी पडलो, तोरूय जुदेवाचे भिरांतीन ते जियेताले. पूण जेन्ना आंकवार मारिया सांगाता ती मागणी करीत आसली तेन्ना पवित्र आत्म्याच्या बोलान भरून जेजूक साक्षी दिवंक ती लागली. पवित्र आत्मो तांकां सुचयता आनी शिकयता त्या प्रमाणे जोळी वचून भियेनासतना जेजूक तांणी गोवायकी दिली. ह्या पवित्र आत्म्याच्या बोलान फादर पिटर मर्मियरान 1845 ह्या वर्साक मिशनरी ऑफ सेंट फ्रांसीस दे सेल्स ही संस्था स्थापली. ह्या म्हत्वाची पाद्रिनी खेरीत वावर व्हरतलो मिशन प्रिचींग. होच मिशनरी वावर नव्यान जिवाळ आनी उर्बेवंत करूंक हे वरोसभर आख्ख्या संवसारांतले MSFS संस्था नव्यान आपलो हो खाशेलो वावर देवाच्या उतरांतल्यान बांदून हाडूंक सुरवात करतात. होच वावर भावाताच्या मनान आत्म्याच्या बोलान तांणी जेजूक साक्षी दिवून करूंक आमच्या आस्कारीन सायबिणीचे मजतीन भाग्यवन जुजे आमच्या कुटुंबाचो राखणदार आनी पवित्र फामिलीक फुडें करूंक ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान सगल्या ह्या पाद्री पासत मागुया. आतां आमचो पाद्री विगार फादर जुजे फेर्नांडीस जो ह्या पुणे प्रोविन्स विभागाचो मुखेली कावन्सिलर फॉर मिशन ह्या वेळार पवित्र पुस्तक आल्तारा मुखार घेवन येतलो. तशेंच मिशन वर्साचो लोगो ताचे उक्तावणी करूंक ह्या मिसांत सुरवात जातली. देवा तुझ्या पुस्तकांतले मेल्या काळजाक जागोयचेले नव्या जिवान ते बोचेले
पुस्तकातल्या पाना पोंदा देवा भोवतो तुझे मेले ताणे लोलो जिवो मोजो रोकड्या रोकडो बरो नायलो उलोय सोब्या तुझ्या चोद्रां जापते म्हाका उलोय सोब्या तुझ्या चोद्रां जापते म्हाका बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमचे पासत मरून पुनर्जीवन झाले ते आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवे असो तुमचे सोवे आसूं बाबा भयणीनो तुम्ही आतांच सुरवाताची उतरांनी आमी आयकल्या आयज पवित्र सभा पवित्र येण्याची दोबाशीक परब संबरमता आनी तेच भाशेन आमी मिशनरीज ऑफ सेंट फ्रांसीस de सेल्स आयज तावन आमी मिशन इयर आनी हो मिशन इयराचो आतांच आमी उटकावणी आमी केला आनी मिशन इयराचो विशय जावन आसा टुवर्ड्स आर लायफ इन अबंडन्स म्हणजे हांव आयलां तुमकां पूर्णपात तुमकां जिवीत दिवंक पूर्णपणीन जिवीत हें पूर्णपणीन जिवीत फकत पुनर्जीवन जेजू आमकां फावो करता आनी ह्याच पुनर्जीवन जेजून आमकां सगल्यांक खेरीत भाशेन हें जिवीत जो आमकां दिता आमकां घेवंक तो आपयता साबार फावटी आमच्या जिवितांत आमी ह्याच पुनर्जीवन जेजूचेर विस्वास दवरूंक आनी ताजे उतरा प्रमाणे जिवंक आमी चुकल्या तरी आख्खें वरोसभर ह्याच पुनर्जीवन जेजूच्या आदारान आमचो भावाट जागुया आनी आमची भावाट आमी खोलावया आनी जे फादर पिटर मेरी ममिया आमच्या फावंडरान केलें खेरीत भाशेन ती आमची जिवितांत आमी आमचेच भावाट जागोवन आमचे फिरगोचेन खेरीत भाशेन हें आख्खें वरोसभर मिशनरी वावर देवाच्या उतरांतल्यान करूंक आमकां सगल्यांक करपाची जोर आमकां मागुया आनी पवित्र मिसाची बलिदान देवाक मानता तसलें जावंक आमी केले चुकीक देवा लागीं बक्षणे मागुया सगळ्यात हात जोडून आमचे चुकी देवा मुखार दवरून म्हणुया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडा उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक Amen.
शांती सगळ्या मनशांक Onot moima, ओनोत मोहिमा देवा onot moima, स्वर्गारान सगळा आमच्या देवा, स्वर्गाराचा, आमी तुका नमन करता. आमी तुका दिनवास दिता, तुझे मोहिमेक परमोन दिता. ओनोत मोहिमा देवा शांती सगळ्या मनशांक ओनोत मोहिमा देवा स्वर्गारान सगळा Jesu Christa, Deva Buddha, आमचे मागणे तू ऐकसोम्या. संसाराच्या सोडवणारा, मेलो शिकोरका गोदामका. ओनोत मोहिमा देवा शांती सगळ्या मनशांक ओनोत मोहिमा देवा स्वर्गारान सगळा मोहिमा तुका, देवा बापा, मोहिमा तुका जेजू क्रिस्ता. मोहिमा तुका, पवित्र आत्म्या, मोहिमा त्रिएकोची देवा. ओनोत मोहिमा देवा शांती सगळ्या मनशांक ओनोत मोहिमा देवा स्वर्गारान सगळा आमेन. खीर बशीन मागुया. मागुया खीर बशीन आयज आमचे MSFS हाचो सुपिरियर जनरल फादर एब्राहम वेटुवेटील, तशेंच आमचे पुना प्रोविन्साचो प्रोविन्शियल फादर जय शिलन आनी हेर सगळे कावन्सिलर्स आनी आमचे सगळे पाद्री जे हेर मिशन गांवांत वावर करतात. देवाचो खीर बशीन आशिर्वाद आमचे सोस्तीचेर आयज आमी मागुया. तशेंच मागुया खीर बशीन ह्या कोवीड पिडीक जायतीं जाणां अजून सांपडलंत आसात, सगळ्यांक देवाची पिकोवणी मागुया. प्रार्थुया. देव आमच्या सोड पदवीदार बापा, आयच्या दिसाचे दोबाजीक समारंभ वरवीं सर्व देशां आनी लोकां मदें विस्तारलोले तुजे पोरशेक तूं पवित्र कोत्ताय. शेकांचेक पृथ्वीचेर पवित्र आत्म्याची देणी सुभापणीन ओत आनी जे काम शुभ वर्तमानाच्या परगोटनाचे सुरवेक तुवें अजापांनी घडून हाडलाय तेंच दोयलपणीन आमचेरूय काळार पवित्र आत्म्याच्या बोल्लोल्या भावार्थ्या उदेशी फुडें व्हरूंक म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राज्य चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. दोन दुताच्या इतिहासावेले वाचप. 50व्या दिसाचे परबे सोमयार ती सगळीं एके सुवातेर जमलोलीं आसतना ओवचीत जोणजोणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान तीं आसलीं तें आख्खें घर भरलें आनी उज्याच्यो कश्यो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो. त्यो फाटल्यो आनी तांचेर एक एकल्याचेर बसल्यो. ती सगळीं पवित्र आत्म्यान बोल्लीं आनी आत्म्यान तांकां दिल्लो गूण घेवन तीं परक्यो भासो उलोवंक लागलीं. मोलबा खाला आसलोल्या दर एका राष्ट्राची भोक्तिवंत मनशां जेरुजाल्याक वस्तेक आसलीं. हो आवाज आयकून
खूब लोक एकठांय जालो आनी आपली जण एकल्याची भास ती उलयतात ते आयकून सगळोच घुस्पलो. तटकोन आनी अजाप जावन लोक म्हणूंक लागलो, ही उलयतात ती सगळीं गालिलेकारां न्हय? आमच्या मदल्या जण एकल्याचे देसी भाशेन ती उलयतात म्हूण आमी आयकतांव तें कशें तर? पार्थी, मेदी आनी एलामीत, मेझोपोटेमियांतलो, जुदेयांतलो आनी कापादोसियांतलो लोक, पोंतुसांत आनी आजियांत, फ्रिजियेंत आनी पानफिलियांत, इजिप्तांत आनी सिरेना लागीं आसलोल्या लिबियाच्या प्रांतांत रावपी, रोमांतावन आयिल्ले भेटणार, जुदेव तशेंच नोशीस, श्रेश्ठाकारां आनी आरबी आनी सोमेस्त देवाचीं श्रेश्ठ कर्तुत्वां ती आमच्या खाशा भासांनी परगटात म्हूण आयकतांव. देवाचें उतर हें. देवाचे गोड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब, तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. म्हणुया, तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, कितलो तूं व्हरतो, कितलीं विचित्र तुजी कर्तुत्वां सर्वेस्परा. तुज्या रोचनांनी प्रितूम उपोट बोल्ल्या. जबाब, तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. तूं तोंड मात दाब, तीं घाबरतात. तूं प्राण मात काड, तीं मरण धुलीत परततात. पूण तुजो स्वास सोडशी जाल्यार ती रोचून येतात आनी प्रितुमेचें रूप तूं नवें करताय. जबाब, तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. सर्वेस्पराक महिमा सदांकाल. सर्वेस्पराक आपल्या कर्तुत्वांनी संतोष मेळूं. जसो सर्वेस्परा सवें आसा म्हजो संतोष, तशें ही म्हजी उतरां ताका संतोष दिवं. जबाब, तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. भागिवंत पावलून कुरितकाराक बरयलेले पयले चिटीवेनी वाचप. भावा भयणीनो, पवित्र आत्म्याच्या बोळा विणे जेजू सोमी अशें कोणाच्यानूच म्हणूंक जायना. वेगवेगळी आत्मीक देणी आसात, पूण एकूच आत्मो. वेगवेगळ्यो चाकऱ्यो, पूण एकाच सोम्याच्यो चाकऱ्यो त्यो. वेगवेगळीं कामां, पूण सगळे सवे सगळें करतात तो देव एकूच. सगळ्याच्या फायद्या पासत जण एकल्याक एक एक भाशेन आत्मो दिलोलो दिश्टी पडटा. कोरेंच जशी कूड एक, पूण तिका जायते सांदे आसात आनी कुडीचे सगळे सांदे पुस्कळ जावनूय एक कूड घडटा. तसो क्रिस्त. कोरेंच आमी जुदेव आनी ग्रीक, गुलामां आनी स्वाधीन सगळीं एकाच आत्म्या सवें पवित्र स्नान घेवन एक कूड जाल्या आनी आमा समेस्तांक एक आत्मो पिवंक दिला. देवाचे उतरे. देवाचे गोड उपकार. सगळीं विरामया. Jesu
सर्वेस्पू तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसो जो परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वतोम मोइमा तुका सोम्या जेजू पुनर्जीवन जालो तेच सांजे म्हणजे सातोळेच्या पयल्या दिसा शीस जमलोले आसले थंयची दारां जुदेवाचे भिरांतीन बंद करून दवरलेली. जेजू भितर सरलो आनी तांचे मदीं उबो रावलो. ताणें ताका म्हणलें, शांती तुमकां. हें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले कूस दाखयली. सोम्याक पळोवन शीस खुशाल जाल्ले. नव्यान जेजून तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयतां. अशें उलोवन ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी तांकां म्हणलें, पवित्र आत्मो घेयात. जांची पातकां तुमी बक्षिशात ती तांकां बक्षतली आनी जांची पातकां तुमी बक्षिना जाशात ती तांकां बक्षिचिनात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्ता मोगाल बाबा भयणीनो, जोसेफ रेडिंग हो एक फामाद बरयणार आनी कविता बरोवंक स्पेशलिस्ट. असो आपल्या पुस्तकांत एक खबर करता तो एका मनशाची. हो मनीस, ताका एक नांव हांवें दिलां, रॉनी. रॉनी जावन आसा एक टॅक्सी ड्रायव्हर. आनी ताणें एक नवी टॅक्सी ताणें घेतलेली आनी ह्या खुशालकायेन रॉनीन केरीत भशेन आपल्या सांगात्यांक आपोवन एक पार्टी ताणें दिलो. आनी त्या दिसा सांजेचे पार्टीक रॉनीन उमेदीन चड बियर मारले. आमी जाणा, जेन्ना आमी पार्टी करता उमेद आनी खुशालकाय येता तेन्ना बॉटिलाचे बॉटील आमी मारतात. रॉनीय हेच उमेदीन सदां 2 मारतालो, ते उमेदीन ताणें डबल 4 मारली. आनी सांजेचो पावस पडटालो आनी वेळ केन्नाच रातचो वेळ जालो म्हूण तो रोखडोच आपल्या सांगाताक सोडून आपली पोतीन आनी आपले भुरगें रावतले म्हूण तो पाटी सोडून घरा वचूंक भायर सरता. नवी कार आनी पयलीच पाटी नवी कार केद भशेन चलयतना मातशें रुंद तें नवें कार आसलें आनी देखून ताका मातसो जजमेंट घेवंक मातसो टायम ताका लागलो. आनी भियोन चलोवंक तो घरा वेतालो राती आनी बेगीन पावंक सोदतालोय. अकस्मात तो एका सायकलीक मनशाक जो सायकल चलयता ताका मारता. एक्सिडंट घडटा आनी हो मनीस सकयल जखमी जावन पडलो तें पळोवन रॉनी भियेता. रोखडोच भायर सरता आनी सगळ्याक एक नदर मारता. नदर मारता की कोणेनूच ताका पळोवंक ना म्हूण. आनी कोणी जरी ताका पळयल्यार ताचो टॅक्सीचो नंबर घेवन पुलीस ताचें लायसन्स घेवन वेतले. देखून तो भिलो आनी रोखडोच कोण ना देखून तो मनीस थंय आसा तें पळोवन गाडी फास्ट चलोवन आपले वाटेर घरा गेलो. वाटेर आसतनाच
ताच्या मनान अशी एक चिंतना येयली, हो बाबडो म्हजे भाशेनूच घरा वेतालो. जायत घोडी आपली बायल आनी आपली भुरगीं ताकावूय रावता. तो सायकलीन भिजोन वेता आनी हांव कारान वेतालो. पूण आतां तो जोखमी जावन थंय पडला. हें चिंतना तो मनान कितें भाशेन ताचें गळोवंक लागलें. आनी घराच्या उमरार पावतूच ताच्या मनान अशें जालें की ना, हो जोखमी जालो मनीस जितो आसा की मेलो, हांव वचून ताका पळयतलो. आनी घराच्या उमऱ्यार पावतूच ताणें एक यू टर्न मारली. आनी आमी जाणा हें जें सायकलोन ह्या दिसांनी जें घडलां, परत आमकां सांगलां ते भाशेन एक यू टर्न मारून परत येवंक आसा गोंया. असो हो रॉनी आपल्या घरा पावतूच एक यू टर्न मारून आनी परत हो एक्सिडंट जालो, हो अपघात जालो ते सुवातेचेर येता. आनी ताची सायकल सारकीच मोडलोली. आनी थंय हो मनीस रडटालो व्हडल्यान. रॉनी आपले धिमेर पडून ताका वयर काडटा. आनी हो मनीस ताका पळयल्या उपरांत ताका विचारता, तूच न्हय तो जो म्हाका हें एक्सिडंट केलें. आनी ह्या मनशान बाबीनो रॉनी कांय शिराप सोडूंक ना, ताका तापोवंक ना, कांयच म्हणूंक ना, पूण फकत म्हणलें थँक्यू फॉर कमिंग अँड सेवींग माय लायफ. बाबा भयणीनो, रॉनी भितर कितें जाल्लें काय, जेन्ना रॉनी गाडी घेवन एक्सिडंट जाले उपरांत घरा परत वेतलो, कोण तेजेशी उलयलो काय, कोणेन रॉनीक परतून खेरीत भाशेन ती एक्सिडंटाच्या जाग्यार हाडलो काय, कोण तेजे सांगाता आसलो ना, तो एकलोच आसलो. पूण कोण तो आवाज की रॉनीन खेरीत भाशेन यू टर्न मारून परत त्या सुवातेर ह्या मनशाक खेरीत भाशेन तो पळोवंक आयलो आनी ताका आदार दिवंक आयलो. जाणात तुमी जबाब दिवा वेरीत, हांव जाणा तुमी हुशार म्हूण. वय ताजो भितरलो आत्मो ताजेशी उलयलो. आमी म्हणटात तो आत्मो जावन आसा क्रिस्ताचो आत्मो. इट इज क्रायस्ट, द स्पिरीट ऑफ क्रायस्ट दॅट स्पोक टू रॉनी. भाव भयणीनो, आयज पवित्र सभा व्हडल्या दोबाजेन पवित्र आत्म्याची खेरीत भाशेन येण्याची परब आयज आमी संबोधता. द फीस्ट ऑफ द पेंटकॉस्ट. पवित्र आत्मो कोण? आमी जाणा, आमच्या दोतोरीन आमी शिकल्या, पवित्र आत्मो जावन आसा तिसरो जण पवित्र त्रित्वेचो. बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो, द थर्ड पर्सन ऑफ द ट्रिनिटी. आनी हो पवित्र आत्मो बाबणीनो हाचे पयले वाचपान आमी आयकल्या खेरीत भाशेन शिसाचेर देंवोन येतात. देव बापान खेरीत भाशेन जेजूक अधिकार दिवन ह्या संवसारान ताका धाडलो. आनी ह्याच अधिकारान जेजून देवाच्या पुतान देवाचें राज परगटलें. आनी हें देवाचें राज खेरीत भाशेन परगटले उपरांत आतां जेजू आपल्या शिसांक धाडटा पवित्र आत्म्याचे शिकवणे प्रमाणे ताणीन जेजूक गवाही दिवंक. आनी तोच पवित्र आत्मो जेजू विशीं साक्ष दितलो. म्हाका प्रिय भाव भयणीनो, हो आत्मो म्हाका आनी तुका दिसना, पूण हो आत्मो भाव भयणीनो म्हजे आनी तुजे भितर आसा. उत्पत्तीचे शुभोतन बाबून चॅप्टर 2 वर्स 17 आमकां थंय अशें बरयलां आमकां मेवता. देवान बापान सृश्टी रचली आनी सृश्टी आनी रचली आनी जमनी वेली माती घेवन मनशाक ताणें केल्लो आनी तांचे भितर स्वास सोडलो. इंग्लीश भाशेन आमी म्हणटले द ब्रेथ ऑफ लायफ. हो ब्रेथ ऑफ लायफ भाव भयणीनो जावन आसा आत्मो.
हो आत्मो जो आमकां चलयता, हो आत्मो जो आमचो सांबाळ करता. म्हजे आनी तुजे जिवितान बाबीन हो आत्मो आसा. हे कुडी भितर तो आत्मो लिपलेलो आसा. तो सादो आत्मो न्हय, तो जावन आसा कसलो आत्मो? पवित्र आत्मो. आनी देखून बाबा भयणीनो, इंग्लीश भाशेन, द मोर यू फीड the spirit with spiritual things, the more spiritual you'll become. The more you feed it with material things of the world, it will ruin your life. कोंकणीन भाशेन आमच्यान अशें सांगता की जितलो तूं तुजो आत्मोक पवित्रपणान खेरीत भाशेन वाडयता, तो आत्मो पवित्र जावंक तुजे वरवीं पवित्र पण तूं जोडटलो. पूण जोरी तूं त्याच आत्म्याक वायट संवसारी जिवितांत ताका ओडून काडटा, तोच आत्मो तुजो द्वेस करतलो. आनी देखून भाव भयणीनो, जेजून आपल्या सिसांक कित्याक ताणें धाडलें? कित्याक ताका जाय आसलें मनशाचें तारण जाल्लोलें, मनशाक सोडयलोलें पातकांतलें गुलामपणांतलें. आनी जेजू आयची शुद्ध वर्तमान आमकां सांगता, वचात आनी बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान तांकां पवित्र स्नान दियात, आनी जो सत मानीत तो सोडवून सुट्टलो. बाबडीनो, होच सोडवणोचें वावर आमच्या फादर पिटर ममियरान बाबडीनो ताणें खेरीत भाशेन सुरू केलें. Father Peter Mamiya was born in the year 1790. French Revolution त्या काळार बाबडीन आसलो. आनी फ्रेंच रेवोल्युशन अदी करून इतलें झूज जातालें. तांकां पॉलिटिकल पावर जाय आसलो, तांकां राजा नाका आसलो. दे वॉन्टेड पॉलिटिकल फ्रीडम. आनी तेन्ना बाबडीनो जायते इगोज्यो, जायते पाद्रींक मारून घातलोले. आनी असल्या काळार बाबडीनो फादर पिटर ममिया जल्मलो. आनी ताणें खेरीत भाशेन आपल्या आवय कशे भाशेन ह्या पाद्रींक आपल्या घरा हाडटा. क्रिस्तांव लोकांक जे भियोन रावताले, ह्या पाद्रींक शेल्टर दिवन लिपोन लिपोन मीस करताले. हे भाव भयणीनो, पिटर ममियाच्या काळजांत हें रिगून एक आत्मो कसो, एक स्पिरीट कसो. आनी तेच खेरीत भाशेन पवित्र आत्म्याचे कृपेन आनी आदारान बाबून तो एक पाद्री जावंक पावता. आनी in the year 1838 ह्या वर्साक बाबूनो फादर पिटर मॉर्मियन आमचे सोस्ते मिशनरीज ऑफ सेंट फ्रांसीस de सेल्स ताणें सुरवात केलें. आनी आयज आख्या जगांत आमी खेरीत भाशेन MSFS मिशनरीज कशें आमकां वळखतात. फादर पिटर ममियाचें एकूच सपन जावन आसलें, आय वॉन्ट मिशन. हें ताजें खाशेलेंपण. आय वॉन्ट मिशन म्हणल्यार तो आत्म्याक ताणेतालो. देवाचें उतर परगटून लोकांक खेरीत भाशेन सोडवून दिवंक जेजू भाशेन तो वावुरलो. इंडियन भाव भयणीनो, खेरीत भाशेन 1845 ह्या वर्सांत आमी भितर सरल्यात. आनी प्रोपगेंडा द फिदे बाबीनो 10th of May 1845 आमकां खेरीत भाशेन फादर पिटर ममीक एक चीट पावयली की तुमकां इंडियन येवपाक हांव परवानगी दिता म्हूण. आनी 1846 ह्या वर्सांत आमी MSFS मिशनरी कशे आमी इंडियांत आमी वावर करतात. आयज आमचो सुपिरियर जनरल आमचो MSFSाचो आमकां खेरीत भाशेन एक उगडास केला, अ कॉल, क्लेरियन कॉल, की आमी हें वरोस जे इतलें खेरीत भाशेन आमी क्रिस्तांव आनी आख्खो संवसारभर ह्या पॅन्डेमिका खेरीत भाशेन घुस्पोन भितर आमी आसा, आमी फादर पिटर ममियाचो कॉल, आय वॉन्ट मिशन, हें जागो धरूंक आमकां तो आयज हुस्कायता. आनी देखून आयज आमी उठकावणी केलां खेरीत भाशेन द इयर ऑफ मिशन. आतां हें इयर ऑफ मिशन केन्ना सोंपतलें काय? आयज एकाच दिसाक, एकाच वराक, एका म्हयन्याक न्हय, आख्खें वर्सभर. येता ते वर्साक बाबणीनो ऑन द 24th of April 2022 हें मिशन इयर सोंपतलें.
आमकां कितलें खुशालकाय. एके वाटेन आमी सिल्वर जुबली आमची फिरगोजीची 25 years आनी एके वाटेन आमची संस्था केरीत भाशेन आमकां इयर ऑफ मिशन हें भेटोवंक आमकां आपयता. 2019 कितें भाशेन पोप फ्रांसिसान आमकां इयर ऑफ द मिशन आख्खी पवित्र सभेन कितें भाशेन आपयला. पूण आमकां MSFSाक आमचो सुपिरियर जनरल आमकां उलो करता. हे मिशन ऑफ इयर खेरीत भाशेन पवित्र आत्म्याची कृपा आमकां जाय. दार उक्तें करुया. पवित्र आत्म्याक भितर घेवंक आमची दार आयज सगळीं आमी बंद करून आसात. कित्याक कोविडान आमकां धांपयल्यात. कोविडान आमचेर एक काळोख खुपा आमकां हाडल्यात. बाबडीनो पवित्र आत्म्याक जागोयात. आयज फोन करतात ते विचारतात फादर भायर सरोनाका, फादर कोविड जातले, फादर हिंगा थिंगा भोंवनाकात. फकत कोविडाच्योच खबऱ्यो. कोणूय म्हणटा फादर प्रेज द लॉर्ड, फादर हालेलुया, फादर जेजू जिवंत आसा, जेजू आमकां फादर आमकां भिवपाची गरज ना. ना, सगल्यांच्या तोंडान आमी फकत एकूच उतर आयकतात, फियर. बाबीनो, फियर इज व्हेरी डेंजरस. पूण एक 5 लेटर उतर आसा, पीस, PEACE. आनी हो पीस फकत जेजू दिता. हें जेजूचें पीस एकामेकाक दिवया. जायत घडी आमी हिंगा थिंगा वचून देवाचें उतर परगटूंक जायना, पूण एटलिस्ट फोन करून मेसेजी करून डोंट स्प्रेड फियर, स्प्रेड पीस. आयज पर्यंत कोट्यार सायबीण माय आमकां सगल्यांक राखीत आसा. अ मेसेज ऑफ पीस. जर आमी बाबाटान गोट आसा जाल्यार, पवित्र आत्म्याची दारां आमकां जिवितान उक्तीं आसा जाल्यार कोणाच्यान आमच्यान कांयच करूंक जावचें ना. हो म्हजो बाबाट आनी होच बाबाटान हें आख्खें वर्सभर मिशनाचें आमी सांगाता. बाबाटान फुडें वचून बाबाची कृपा आमकां सगल्यांक ह्या मिसांतल्यान मागुया. आमेन. ह्या वेळार आमचो बाबाट आमी उच्चारुया. पवित्र आत्म्याची बोळान खेरीत भाशेन जें आमचें बाबाट जें आसा, आमची दारां उक्तें करून आमी खेरीत भाशेन बाबाटाची उच्चारणी करुया. सतमानता देवा, सोड पदवीदार बापा, स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुमिया, तो पवित्र आत्म्याक वरवीं संभवलो आनी वागमायतायेन तो जल्मलो, पोंस पिलाताणें कोस सोंसलें, ताका कुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्यांतलो मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसान मेल्लो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोड पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसलाय, थंय थंय जिव्यांनी मेल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सतमानता पवित्र आत्म्या, काथोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. पवित्र आत्म्याक आमची दारां उक्तें करुया, आमचें जिवीत उक्तें करुया आनी ह्याच पवित्र आत्म्याच्या बोळान खेरीत भाशेन आमचे जिवितांत बरेंपण आनी सगळें ग्रेसकाय आमी देवा लागीं देणी फावो कर म्हूण मागुया. आमच्या पाप साहेब फ्रांसिसाक, बिस्प साहेब फिलीप नेरी फेरांव, MSFS संस्थेचो फुडारी फादर आब्राहाम बेटुवेली, पुणे प्रोविन्सीचो प्रोविन्शियल फादर जयसिलन, सगळे कावन्सिलर्स आनी पाद्रींक पवित्र आत्म्याची प्रेरणा, देवाच्या उतराची आनी पवित्र सभेची शिकवणेची बारीकसाण वळख आनी समजुणी घेवंक ती आपल्या जिवितांत वेव्हारांत घालून आपल्या पोचेक ते जिवे गोवाय जावंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां दोळेन आयकून घे. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी न्हय आपल्या फायद्याची आनी आपस्वार्थी जावंक, पूण आपल्या भितर आसलेल्या अंतस्करणा प्रमाणे जिवन पोरचेच्या बोरेक अदीक करून वॅक्सीन आनी बरे सवलती दुसऱ्यांक दिवंक ते वावरूंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां दोळेन आयकून
संस्काराचे शिकोप करतात. दोनूय मायनर सेमिनारी गोवा आनी तामिळनाडू आनी मेजर सेमिनारी पुणे ह्या सगळ्या ब्रादरां पासत जे जेजूचे पाटलादार करूंक फुडें सरल्यात. ह्या वाटेर संवसाराच्यो जायत्यो ताळण्यो आसतल्यो, पूण पवित्र आत्म्याच्या सुचोवण्याक कान दिवंक, देवाची खुशी आपल्या जिवितांत करूंक देवाचो आदार तांकां मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोळेन आयकोन घे. MSFS संस्था पुणे प्रोविन्सीचे पाद्री इक्वादोर, आफ्रिका, चिली, पेरू आनी हेर जाग्यार मिशनरी वावर करतात. जायते त्रास कश्टांक तांकां फुडो करचो पडटा. तांकां सगल्यांक कुडी आत्म्याची बरी भलायकी मेळूंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोळेन आयकोन घे. बोधयाल बापा, ही थोडी आमची भुरग्यांची मागणी की बशीन आयकून घे आनी जे आमचे फायद्याक आनी उदी करून आमचे सस्तेक बरें तें आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. Amen. C11, page 32, C11. Beitoy tawi amchi dana, tis borobor amche chetna, manta tosni korbodana, bodol somya amche Mandatosni korbodana, bodol somya amche mona. म्हज्या बाबयनो म्हज्यानी तुमचें बलिदान सर पृथ्वीदार देवा बापाक मानतात असलें सामन मागुया. हे हे तुमच्या हातांतलें बलिदान बलिदान आपल्या आपल्या मनाक मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आमच्या आनी नाक्या असले पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्पोर मानून घेवंक. भोवमुखाल बापा, तुज्या पुताच्या बासावणे पोरमोणे तांचे शिकयलोले सगळे सोत पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां उगडपें जावं आनी ह्या लोदनाचो गूट आमी दिसान दीस अदीक ओळखून तातूंत फावो तें परी वांटो घेवंक पावूंक हें आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. Amen. सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पोरांत बद्ध. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय वर्षा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सर काले आनी सर टायन जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी ताका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायदेचो. जांकां तुज्या पुता कडेन एकवटान तुजी आपणायलेली भुरगीं जावच्याक तुवें दयाळपणीन आपयलें, तांचेर आयच्या दिसाक तुवें पवित्र आत्म्याक पाठयलोय आनी असो पास्कांचो गूट संपूर्णायक पावयलोय. आयच्या दिसाक पवित्र आत्म्यान सगळ्या पोरसांक एका खऱ्या देवाची वळख दिली आनी एकूच भावाट उच्चारूंक मनशाचे वेगवेगळे भासांचो एकूच नवो ताळो रचून हाडलो. हे पोरी तुजी पदवी तुजी पवित्र सभा जल्माक आयली. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गीचो सर दोलबार निरंतरी उत्साहता तुजे मुखार. Sorgane
संसार बोलात तुझ्या वैभवान ओसोर्गी तुका जोयसो सर्वेस्पराचे नावे येता काकासो ओसोर्गी तुका जोयसो. बापा खरंच पवित्र तूच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कॉस्ट मारून सोसोबेची आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर मुंची. तेचपुरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी हातनी पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवी आनी सासणी कोराची रगत पातकाचे बोक्षाणे मलशाक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत वारुतली हे म्हज्या उगडसत करात. Bawat taco good porko tuya. Somiał Jezu, ami womudo kata, ani eka zedle bijeta. Lidle bawdi, to wojwowanesu, ami tuce moron porko utra. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भुक्तीपणी उगडस करता आनी ह्या जिविताचो उंडो आनी ही सोडणीची काल्स तुका समर्पिता तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलो आमकां समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकचाय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचे विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमचे भाग्यवन बापा फिलीप नेरी आमचे गवळी बापा आनी सगळी यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकराखी बशीन सगळे आमचे MSFS पाद्री जे मरण गेल्यात आदीच खेरीत बशीन फादर रिजो आमचो नागपूर प्रॉविन्साचो तो खेरीत बशीन कोविडाक लागून सांपडून मेलो ताका खेरीत बशीन ससणेची सूख आमी खेरीत बशीन मागुया आनी जायते आमचे पाद्री वय ह्या कोविडाक लागून खेरीत बशीन जावं हॉस्पिटलांनी जावं घरांनी क्वॉरंटायन करून आसा देवान तांकां सगळ्यांक पेकोणीचो हात फावो करूंक तशेंच आमचे सगळे फिरगोश्कारांक आनी आमचे सगळ्या लोकांक देवान सगळ्यांक बरो करूं म्हूण आमी मागुया. पुनर्जीवनपणाचो बरो असो धरून मेल्ल्यात आमची बाब भयणीची काकलूट कोर तांकां आनी तुज्या इश्ट गोटीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. बरी करून ह्या मिसान वांटो घेतल्या आमा समेस्तां पासत आमचे कुटुंब खेरीत बशीन ह्या कुटुंबाची दारां पवित्र आत्म्याक सदांच उक्तें रावंक आमचो आत्मो आमी सदांच पवित्र आत्म्यान खेरीत बशीन पवित्रपणान वाडूंक बरें तें आमी दिवंक आमच्या कुटुंबान सदांच मागणें आनी पवित्रपण आमकां फावो सांग. अशें आंकवार मरी देवाची माय भगिवंत सुजे आमच्या कुटुंबाचो राखणदार भगिवंत दोमदूत आनी सर्व कली तुका मानवले ते सगळ्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां सगळ्यांक वांटो दी. तांच्या सांगात तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. या जेजू वरवीं या जेजू सांगाता या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोरपोद वेदार बापा सर्वंदोनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. मोगाल बाबुनीनो विषय
ह्या मिशन वर्साक जावन आसा टुवर्ड्स आ लायफ इन अबंडन्स. जोचे शुभ वर्तमानांतले चॅप्टर 10 वोली 10. हांव तुमकां संपूर्णयन जिवीत दिवंक आयला. आनी हे बाबून जिवीत फकत जेजू पुनर्जीवन जेजू आमकां दिता. कित्याक ताका जाय की आमी सगळ्यांनी एक भशेन ह्या जिवितांत जियेल्लोले देवाचेर विस्वास आनी बाबत धरून. हो आयचो परिस्थिती होचो काळ खऱ्यांनीच भिरांकूळ काळ, पूण ताजो आत्मो आमच्या सांगात आसा. हो आत्मो बाबणीनो म्हाका आनी तुका दिसना, पूण आमचे भितर आसा. जे भशेन रोनीक हो आत्मो उलयलो तो जावन आसा क्रिस्ताचो आत्मो. फादर पिटर मर्मियक होचो आत्मो कितें भशेन ताका जागोयले देवाचे उतर परगटूंक आय वॉन्ट मिशन. हो जावन आसा पवित्र आत्मो. हो पवित्र आत्मो म्हज्या आनी तुज्या काळजांत आसा. ह्या पवित्र आत्म्याक जागोया, ह्या पवित्र आत्म्याक आमचें जिवीत भेटोवया आनी होच पवित्र आत्मो आमचें जिवितांत सगळें बरें करून हेच मागणें आमी बापाक हात जोडून मागुया. आमच्या बापा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकवण्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां जाणी पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरेशन ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर राकांतांतली वाटाय. कित्याक राजोकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुताक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं सयची येताय आनी राजो चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मगान आमी एकामेकाक जेजूची शांती दिवया, क्रिस्ताची शांती. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. बाबिनो हो जेजू आनी हो जेजू आमकां खेरीत भशेन आपणाकूच मोडून आमकां दिता. ह्या ताच्या जेवणांत आमी आयलां ती सगळी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ह्या वेळार आमचेच हात जोडून हो जेजू जो आमच्या दोळ्या मुखार आसा ताका आमच्या काळजांत आमी घेवया. मोगालो जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू बरोस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणीन तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या बरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कडसून म्हाका केदीच दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. बापा, सगळ्या ध्यानाच्या दातारा तुजे पवित्र सभेक सर्गीच्या ध्यानांनी तूं बोधताय. तूं तुवें दिले ती कृपा सांबाळ आनी आमी आतांच घेतिल्ल्या आत्मीक पोसना वरवीं पवित्र आत्मो दिसान दीस उदीक आमकां आपले आदी घेवन आमच्या काळजांनी आपल्या मोगाचें राज चलोवंक आनी सोडूनचें फळ आमची जिणेंत वाडोवंक हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. मोगाल बाबा भयणीनो, कित भाशेन हें वरसभर मिशन वावर करूंक कितें तरी आमी बरें करुया. मिशन म्हणल्यार देवाची उतराची परगटणी आनी देवाचें उतर जें आमी कितें भाशेन सुरवात एक उठकावणी फुलां करून दुपायलां कितें भाशेन आमकां उगडास करूंक आमचें जिवीत ह्या देवाच्या उतराचेर बोरवेशान आमी जिवंक गरज. तर कितें भाशेन
म्हयन्यांत आमी कितें तरी बरें करुया मदीं करून भावात थीर करूंक तर कित भाशेन म्हजे मागणी तुमचे सांगाता ह्या दिसांनी आसात एकवटान आनी मागणेंत आमी रावुया हांव खेरीत भाशेन दिनवासूंक सोदतां आयज मामी ग्रेसीक पयर फेस्ता दिसाक मामी ग्रेसीचें नांव घेवंक विसरलो बरयतना नांव आसलें थिंगा पूण सेवा धर्मीक वावर ताणें गेल्ले 2 म्हयने आमचे पासत केला ते एक सिनियर सिटीजन पूण तरी आसतना कोण फुडें नासलो तेन्ना मायकल आमचो सिटीक गेलो तेन्ना आमचे मामी ग्रेसीन ही इगोर्जाचें सगळें सेवा धर्मीक वावर तिणें आपल्या खांदार घेतले कामाकूय वेताले सकाळीं बेगीन येवन के भाशेन लायट्यो आल्तार न्हेसयताले आमकां पाद्रीक मीस करूंक हांव काळजांतल्यान आमी ग्रेसीक देव बरें करूं म्हणटा देवाचे सुबार आशिर्वाद जायते वावुरता जायते ताजें बरें मौन आसा अजून पर्यंत तिका कोणें आंटी म्हणलें नाका ताका मामी म्हणल्यार बिकॉज शी इज यंग आनी ओल्ड इज लायक गोल्ड सो हांव ताका खालसांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच आयज आमचे सिस्टर आनी आमचे संदेशकार आसात आनी आमचें कॉयर तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा हे मिसाचें के भाशेन तुमकां पावूंक तांच्यांनी म्हाका आदार केला आनी आमचो लुसियानो आनी आमची भयण एगिमा थँक्यू वेरी मच सर्वेस्पूर तुमचें सवें आसूं तुमचें सवें आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर सगळ्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन वचून याद क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां सगळ्यांक धाडटा देवाचें उपकार पवित्र आत्मा मोचे देवला म्हाका पोवे कोरोनाता माफी शांती सोतो स्मृती मोक्षाक पोरवो कोरोक दाटा दुबल्याक पोरी कोबो दिवच्या कोयद्याक सुटका पोरपोट कोच्या कुद्याक पोतो नवतो दिवच्या बापान म्हाका आत्मो दिला पवित्र आत्मो मोजे देवला म्हाका पोवे कोरोनाता माफी शांती सोतो स्मृती मोक्षाक पोरवो कोरोक दाटा